मिसाचे बेटेक सुरवात येऊक आम्ही गायन गाऊया A11 पेज 5 A11 देवा तू आमचो रो तुका बसून दूं घेता देवा तूं आमचो शिव जिवी तुका भितून दिता बापा कुता कात्म्या बोंदून मोय मासासना बापा कुता कात्म्या बोंदून मोय मासासना देवा तूं आमचो उस्वार तुसो पुरसूळ बघूं घेता देवा तूं सामचो वादार तुजी मोदत मागूं घेता बापा पुता कात्म्या पोंदून मोय मासासना बापा पुता कात्म्या पोंदून मोय मासासना आज पवित्र रित्वेची दोबाजीक परब देखून पवित्र रित्वेचेंच नांव घेवन ही मिसाची भेट आमी सुरू करुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रितीच्या बाबा भयणो आज आमी भोव पवित्र रित्वेची दोबाची परब समरमता बाप पूत आनी पवित्र आत्मो हे तेग जाण मेळून एकूच देव म्हूण आमचो भावार्थ आमकां शिकयता जरूय आमच्या गिन्यानाक ह्या भावार्थाचें सत मानून घेवंक एक व्हड आव्हान जाता तरी आसतना पवित्र पुस्तक आनी पवित्र सभेचे गवायकी वरवीं आमकां त्रियेक देवाचें सत मानून घेवंक आगोडाय जायना देव बाप देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो मनशां खातीर आपलें बरेपण चालू दवरीत आसा जो कोण जेजूक मानून घेता तो बापाक मानून घेता जेजूक मानून घेवंक आमकां पवित्र आत्मो निबेल गरजेचो म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता म्हणटच जेजूची वळख घेवया ही वळख आमी सगळ्यांक परगटूंक आनी तांकां शिस्त करूंक आमचो कायदो ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान वांटो घेताना पवित्र रित्वेचे वळखीन वाडून सगळें ताचें बरेपण ओळखूंक तांकां शिस्त करूंक आमकां कृपा मागुया म्हज्या बाबा भयणो ह्यो पवित्र रितीन फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां हांव बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोवड अपराध ह्या पासत बायगेवन सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतां आनी तुमकां हांव बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिवितांत पावूं आमीन सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोम्या काकलूत कोर सोम्या काकूत कोर मोहिमा देवाक उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिनवासतां तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटां सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सोम्या देवा देवाची शेली तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कोर
तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे ऐकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्यान सांगाती देवा बापाची महिमे. जेजू ख्रिस्ता एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमीन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या अखंडीत जिवितांत आमी भाग घेवच्याक तुवें तुज्या सासनीक शब्दाक आनी पवित्र करणाऱ्या आत्म्याक संवसारांत धाडून तुजो विचित्र गूट मनशाक उगडापो केलो. खरो बाबार तुवें आमकां उचारूंक दिलाय, देखून सासनीक त्रित्वेचो प्रताप आमी घेतांव आनी तिचे सक्तीन परजळीत करण्यांनी तिचें एकपण ओळखून तूं आमकां तुमकां तेगायेक जणाक त्री एक देवाक खालतेपणी आनी पोरणीपाट करता. सगल्या काळजांत तुमची महिमा वाखाणटा आनी हीच आमची बुजण तुमकां मानव म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमीन. दुसरी सुमूर्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. मोयजेसान पुर्जे कडेन उलोवन म्हळें, देवान पृथ्वीर मनशाक रुचला तो दीस थावन आज पुऱ्यान तुजे आदीं सुरून गेल्यांत त्या काळा लागीं अशें विचार. अंतराळाचे एके शिमेर थावन ते दुसरे शिमेर पुऱ्यान येदी व्हडली वस्त घडल्या जायत वो घडल्या म्हूण कोणें आयकलां तरी. उज्या मदें रावून उलयतल्या जिव्या देवाचें उतर तुमी आयकलां तशें केन्ना तरी खंयचेय पुर्जेन आयकलां आनी आयकून ती जिवी उरली जायत. खंयचोय देव कोश धाडूंक अजपां विजमितां करून झूज मांडून आपलो पदवेदार आथ आनी बोलिश्ट बावळो उबारून व्हड भिरांत दाखोवन दुसऱ्या राष्ट्रां मदें आपणाक एक राष्ट्र विचून काडून फुडें सरला जायत. हें सगळें सर्वेश्वरा तुमच्या देवान तुमच्या दोळ्या मुखार इजिप्तांत तुमचे खातीर केलां. तर आयच्या दिसा हें आयकून घेयात आनी तुमच्या काळजांत सांबाळून दवरात. उंच स्वर्गार आनी काला संवसारांत सर्वेश्वर एकलोच देव, ताचे भायर दुसरो कोण ना. तुमकां बरें जावचे खातीर आनी तुमचे फाटल्यान तुमच्या भुरग्यांक बरेपण मेळचे खातीर आनी सर्वेश्वर देव तुमकां दितलो त्या देसांत सदांच तुमी जियेवचे खातीर आज हांव तुमकां दितां त्यो ताच्यो आज्ञा आनी कायदे सांबाळात. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, जी पोरजा देवान विचून काडल्या ती खरेंच भागी. एक पावट म्हणुया, जी पोरजा देवान विचून काडल्या ती खरेंच भागी. सर्वेश्वराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताचीं कर्तृत्वां विस्वासीपणाचीं, नीत आनी प्रमाणीकपण हीं दोनूय ताच्या मोगाचीं. सर्वेश्वराची प्रितीन संवसार उपोट भरला. सबाब, जी पोरजा देवान विचून काडल्या ती खरेंच भागी. सर्वेश्वराच्या उतराक मळब घोळोन आयलां. ताच्या तोंडांतल्या सुस्कारान अंतराळाचीं सगळीं लश्करां उपजल्यांत. एकाच उतरान ताणें सगळें रचलां, ताणें हुकूम घालो आनी आसा तें सगळें वडतून आयलें. जबाब, जी पोरजा देवान विचून काडल्या ती खरेंच भागी. सर्वेश्वराची कोण भक्ती करतात, ताचे माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात, तसल्या मनशाचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो, तोच तांकां दुकोळ्याच्या काळार दाणो दितलो. सबाब, जी पोरजा देवान विचून काडल्या ती खरेंच भागी. आमचो आत्मो सर्वेश्वराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेश्वरा, तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सबाब,
जी पोरजा देवान विचून काढल्या ती खरेंच भागी। भाग्यवत पावलून रमकारांक बरयल्ले चिठीचे वेले वाचप। भावां भयणांनो, देवाचो आत्मो चलयता तितलीं देवाचीं भुरगीं। तुमकां आनीक एक फावट भिरांतीन भरता तसलो गुलामपणाचो आत्मो तुमी घेवंक ना। तुमी घेतला तो तुमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं करता तो आत्मो। तो आमकां आबा म्हणगे बापा असो उलो मारूंक तांक दिता। आनी अशें आमी देवाची भुरगीं म्हूण आत्मो आमच्या आत्म्या बाराबर आपुणूच गवाय दिता। म्हणटच आमी भुरगीं जाल्यार आमी दायजी जाता। होय, दायजी देवाची आनी दायजी भाव भयण क्रिस्ताची। ताचे बाराबर मैवेवंत जातले हांव जाल्यार ताचे बाराबर कश्ट मात सोसूंक जाय। देवाचे उतर, देवाचे व्हड उपकार। उद्गार। सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू। तुमचेय सवे आसू। मादेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शिव वर्तमान। महिमा तुका सोम्या। इकरा शीस गालिलेयक जेजून आपणाक मेळचे मेळूंक नेमलेल्या दोंगरार गेले। ताका पळय ना फुडें ते ताच्या पांयां पडले। थोरी तांतले थोडे दुबावले। जेजून फुडें सरून म्हणलें, स्वर्गार आनी संवसारार देवान म्हाका सगळी पदवी दिल्या, म्हणटच तुमी वचात। आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्या तितल्यो सगल्यो सगल्या देशांच्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजें शिस्त करात। आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दियात। आनी सदांकाळ होय संवसार सरोपर्यान हांव तुमचे सांगाता आसा। जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। वाकणी तुका ख्रिस्ता। मोगाळ बापा भयणो, भोव पवित्र त्रित्वेची दोबाची परब आयज आमी समरमता। आनी परब आमकां कितें सांगता? हाचो अर्थ परबेचो फक्त इतलोच, आमचो देव एक त्रित्वी, एक देव तीन जण। आमी हे ल्हानपणी सावन दोतोनीचे क्लासीन शिकल्या। एक देव पूण तीन जण, तीन देव न्हय पूण एक देव, वन गॉड थ्री पर्सन। आनी ते म्हणल्यार देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो। आनी आयज ह्या तिगायची पूण एकाच देवाची आमी परब आज मनयता। हे परबेचेर नियाळ करूंक हांव व्हडली थिओलॉजी आयज सांगचो ना, कित्याक तें सोजमूंक आमच्यान हो एक मिस्तेर तो सोजमून आटापूंक आमच्यान जायना। पूण बाबार्थाच्या मोतीन
बाबाचे सत कशे मानून घता देखुन देवाचेर आज नियाळ करया आनी नियाळाक आदाराक एक काणयेचो हांव आदार घेता. एक खूंय राजा आसलो आनी राजा आपल्या निमाण्या दिसांनी पावलोलो. जायती वर्सां तो जियेलो आनी आतां तो जाणटो जालो आनी आपल्या जिविताचेर नियाळ करून तो आतां चिंतता, हांवें ह्या संवसारांत सगळें अणभवलां, बरें वायट दूख कोश सगळें म्हाका अणभवूंक मेळ्ळां, जें कितें मनशान अणभवूंक जाता तितलें हांवें अणभवलां, जायत्यो बऱ्यो वस्तू म्हाका मेळ्ळ्यात, पूण एकूच वस्त म्हाका दिसता हांव चुकलां हांवें हो अणभव घेवपाक. आनी तो म्हणल्यार हांवें देवाक केन्नाच पळोवंक ना, देखून म्हाका देवाक पळोवंक जाय अशें तो चिंतता. आनी आपल्या मिनिस्टर आसात तांकां वो दुसरे जायते व्हडले गिन्यानी मनीस आसात तांकां सगळ्यांक आपयता आनी सांगता म्हाका देवाक पळोवंक जाय. आनी एक एक मनीस येवन ताका प्रयत्न करतात पूण सगळ्यांचो प्रयत्न निर्फळ जाता. आनी हो राजा आपणाचेच भितर कितें तरी आपूण चुकतलो अशें ताका दिसता. तेन्ना एक गोंड येता, एक शेपर्ड बॉय, आनी तो येवन राजाक सांगता, राजा तूं कांय भियेनाका, हांव म्हज्या वद्दान इल्लोसो तरी ट्राय करता, तूं म्हजे बरोबर यो म्हणटा. आनी राजा आनी हो गोंवळी ल्हान भुरगो वेतात खांट्या फुट्यांनी राफ प्लेसीस थंयसर वेतात. तो भुरगो ताका वत्ता आनी थंयसर पावताना हो राजा पळयता हे शेपडाचे हे गोवळ्याचे लायफ सारकें डिफिकल्ट, कोण हूंय रावता ल्हानशें घर आनी राजाक ताचे चुरचुरे दिसतात. तरी आसतना राजा ताचे बरोबर फुडें वचत रावता आनी ताका दिसता राजाक आतां आमी पावले, देवाक पळोवंक म्हाका मेळटलो, देखून आपणाचे दोळे साफ करता. आनी साफ करताना हो भुरगो राजाक सांगता, राजा तूं तुजे दोळे साफ करनाका, हे आमकां दिसती पडटा ते, पूण तुज्या काळजाचे अत्म्याचे दोळे साफ कर, देवाक पळयतलो जाल्यार. आनी राजा वय म्हणटा, तुवें म्हजें मन उगडलां, आतां हांव येतां पळोवपाक. आनी अशें चलोन ते पावतात एका दोंगरार वयर पावतात. आनी वयर पावतना हो भुरगो ताका म्हणटा, राजा वयर पळय. राजा वयर नदर मारता, नदर मारल्यार सुर्याची किरणां ताचे दोळ्यान पळोवन दोळे बंद करता. राजा म्हणटा, कितें म्हजे दोळे पिडार करूंक येला तूं? आनी हो भुरगो राजाक म्हणटा, ही देवाची एकूच रचना, ताका पळोवंक तुजे दोळे पिडार जातात, दोळ्यांनी ताका घेवपाक जायना इतलो परजोळ ह्या सुर्याचो. तेच भाशेन आख्ख्या देवाक तुज्या ह्या दोळ्यांनी तुवें पळोवपाक जातलो. आमकां अत्म्याच्या दोळ्यांची गरज देवाक पळोवंक, काळजाचे दोळे मनाचे दोळे आमी उगडूंक जाय देवाक आमी पळयतले जाल्यार. आनी राजा ताका म्हणटा, देव बरें करूं तुवें म्हजें मन उगडलें, मनाचे दोळे उगडले, तरी आसतना फुडें या म्हणटा. आनी राजा ताका विचारता, आतां देव खूंय रावता तो म्हाका सांग, देवाक हांवें हे दोळ्यांनी पळोवंक जायना खरें, पूण देवाक हांवें सगळ्याक सोदलो, व्हडले व्हडले श्रायन्स आसा, आमची टॅम्पलां आसात, सगळ्याक हांवें देवाक सोदलो, देव म्हाका मेळोंक ना, देव खूंय रावता. आनी हो भुरगो म्हणटा, यो वयर नदर मार म्हणटा. वयर नदर मारल्यार राजा आतां पळयता सुकणीं आसात, आनी तो म्हणटा, ही सुकणीं तूं पळयता, पूण सुकण्याचे सोर भोंवतणी जे भाशेन वारें आसा ते भाशेन देव आसा सोर भोंवतणी, ते भाशेन देव आमचे सोर भोंवतणी आसा. आनी तो मागीर राजाक सांगता, तूं तर ह्या देवाक जो आमचे सोर भोंवतणी आसा त्या देवाक ओळखूंक तूं विसरता जाल्यार तूं खंयच्याय सुवातेर वस, खंयच्याय श्रायनांत वस, खंयच्याय टॅम्पलांत वस, तुका थंयसर देव
पळोवंक तुका मेळचो ना जो देवाक आमचे सरभोंवतणी आसा ताका पळोवंक तूं विसरता जाल्यार. आनी मातशें फुडें तो राजाक व्हरता आनी थंयसर एक बांय आसता आनी राजाक म्हणटा हांगासर यो. आनी हो भुरगो बांयंत पळयता आनी तेडून पळयता जाय तो कोत नदर काडनासतना. राजा म्हणटा हांगासर तूं कितें पळयता? आनी हो भुरगो ताका म्हणटा थंयसर देव आसा. आनी राजा येता पळयपाक आनी पळयता बांयंत ओडो घालून. राजा म्हणटा म्हाका देव दिसती पडना पूण म्हजेच रिफ्लेक्शन म्हाका दिसती पडटा, हांवूच दिसती पडटा. आनी तेन्ना भुरगो ताका सांगता थंयसर देव जियेता म्हणजे तुजे भितर, म्हजे भितर, दर एक मनशा भितर देव जियेता. राजाक आपल्या दोळ्यांनी देवाक पळोवंक ना पूण राजा घरा येता, आपले पालासीन परतून येता. पूण हो राजा परतून येल्लो दुसरोच मनीस जावन येता. दर एक मनशाक तो बरे भाशेन वागयता. आपणाचे सर्वंट जावं वो व्हडले मिनिस्टर आसले ताचे पालासीन तांकांय जावं सगळ्यांक माये मोगान वागयता. आनी हें पळोवन आख्खे ताचे राजान खुशालकाय सगळ्यांक खुशालकाय पावता. ह्या राजान देवाक खरेपणी अणभवलो, खरेपणी आपणाचे भितर आसा म्हूण ताका तो थावो जालो. घडये तो मागीर खुशालकायेन सुसेगाद शांततायेन आपलो आपूण मेलो. ही काणी आमकां देवा वयर सांगता. आनी आयची वाचपांय बीण आमकां तिनूय वाचपां त्रित्वेची, त्री एक देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो हांची खबर आमकां सांगता. देव बापाची खबर पयल्या वाचपांत आमकां मेळटा. आनी मोजस परचे लागीं उलयता आनी सांगता होच तो देव आमचो जाणें प्रितूम रचलां, सगळें रचलां, सर्ग संवसार सगळें ताणें रचलां, काळ आनी सगळें आनी आमकांय रचल्यांत असलो आमचो देव, देव बाप रचनार. हें आमकां पवित्र सभेचें शिकोवणूय सांगता. देव बाप रचता आनी हें सगळीं रचना अजापां करपी तो आमकां ताणें सोडयल्यांत अजापां कर हो देस आमकां दिला अशें मोजस आपल्याचे परचेक सांगता. देवा बापाची ओळख तांकां दिता. शुभ वर्तमानांत आमकां जेजूची खबर मेळटा. देव बाप, देव पूत, गॉड द सन, गॉड द फादर पयलें वाचप, गॉड द सन म्हणजे जेजू देव हाची खबर आमकां मेळटा. आनी जेजू आतां स्वर्गार चडून वेचो आसा आनी तो आपल्याच्या शिसांक एके सुवातेर आपयता थंयसर. आनी ते सरपट पडटा जेजूक आनी थंयसर स्वर्गार वेचे आदी ही जेजू तांकां उतरां सांगता. सगळी पदवी स्वर्गार आनी संवसारांत देवान म्हाका दिल्या. म्हणच्या देवा सारको जेजू, देवा भाशेन जेजू, बापा भाशेन सेम त्याच सोयबाचो जेजू आनी सगळी पदवी आपणाक दिल्या बापान, हें तो तांकां सांगता. म्हणटोच तो मागीर तांकां धाडटा सगळ्यांक पवित्र स्नान दिवंक. आनी पवित्र स्नान दिवंक बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे, त्री एक देवाच्या नांवान हें पवित्र स्नान दिवंक धाडटा आनी बरी खबर परगटूंक धाडटा. आनी दुसऱ्या वाचपांत भाग्यवंत पावलू रोमकारान बरोवन पवित्र आत्म्याची खबर सांगता. देव पवित्र आत्मो, गॉड द होली स्पिरीट. आनी हो आत्मो आमकां देवान दिला आनी तो चलयता देखून आमी देवाचीं भुरगीं म्हूण सांगता. आमकां आब्बा वो बापा म्हणूंक हो दिरेत आमकां फावो जाता कित्याक आत्म्या वरवीं आमी देवाचीं भुरगीं जाल्यां. आनी आमी बापाक आतां आब्बा वो बापा म्हूण उलो करूंक जाता. तिगाय देवा, तिगाय जणाची एकाच देवाची ही तिनी वाचपां आयज खबर करता. देखून आमचो देव एक देव पूण तीन जण, गॉड द फादर, गॉड द सन, गॉड द होली स्पिरीट. सो बाप देव, जेजू देव आनी पवित्र आत्मा देव. आनी आयची आयज आमी परब आमी समरमताना आमच्या जिवितांत आमी कितें तरी घेवन वचूया. तें म्हणल्यार पयले सुवातेर देव, ती काणींत आमी आयकलां देवाक आमी सोदतां
आनी देवाक सोदतोले जाल्यार आमचे हे दोळे न्हय पूण आमचे काळजाचे आत्मीक दोळे आमी साफ करूंक जाय, आमचे काळीज आमी साफ करूंक जाय, देवाक आमी पळयतली जाल्यार काळजान नितळ ती सुभागी ती देवाक पळयतली अशें जेसू भाग्यांत म्हणटा. आमी देवाक तर पळयतलो जाल्यार आमचे काळीज मन आमी साफ करूं, आमी घोडे पातकांत जियेता जायते आमी वायट करता आज देवाचें भोगसणें आमकां मागूया. देवाक आमी पळयतली जाल्यार काळजान नितळ जावया. जेजूची उतरां घोट मोतीन दवरया, देवाक पळोवन आमी आमचें काळीज मन साफ करूया. दुसरे सुवातेर देव आमचे भितर जियेता हें सत आमी ओळखून घेवया. त्या राजान बांयंत नदर मारली आनी बांयंत ताका आपणाचेंच रिफ्लेक्शन दिसती पडलें, आपुणूच ताका दिसती पडलो म्हणजे हांगासर देव जियेता, दर एक मनशान देव जियेता. आनी दर एक मनशान देव जर जियेता जाल्यार आमी ओळखूंक जाय दुसऱ्या मनशान देव जियेता. म्हजे भितर जियेता तो बरो आसा, दुसरीं आमची भाव भयणां आसात, आमची शेजारी आसात, आमच्या ह्या संवसारांत जो लोक जियेता तोय बीन तातूंत तांचे मदें देव जियेता. देखून आमी हें तर सत ओळखून घेतलें जाल्यार आमी अंतर करचे नात. हांव व्हडलो तूं धाकलो, हांव गिरेस्त तूं गरीब, हे भाशेन आमी अंतर करचे नात. दर एक मनशान आमी देवाचो रुपकार पळयतलो. देखून देव जो म्हजे भितर जियेता तोच दुसऱ्या मनशा मदें जियेता. हांव म्हाका मानान लेखूंक आशेता जाल्यार हांवें दुसऱ्याय मनशाक मानान लेखूंक जाय, कित्याक तांचे मदें देव जियेता. देखून आज आमी ह्या त्रियेक देवाक ओळखून घेवया. देव आमचे सोवे आसा सदांकाल, हो सासनाक सासनीक देव आमचो, आमचे आदी तो आसलो, आमचे उपरांत आसतलो. देवा सोवे आमी भोंवता जियेता आनी आसा, ह्याच देवाक ओळखून घेवया. वी आर ऑल सराउंडेड बाय लव ऑफ गॉड. देव आमचे सरभोंवतणी आसा, आमचे भितर आसा, आमचे भायर आसा, सगळ्याक आसा. देखून ह्या देवाक आमी ओळखून घेवया. ह्या देवाच्या आसल्यान आमी जिवया, बरें जिवीत जिवन आमी एक दीस हे त्रित्वेक पवित्र रित्वेक आमच्या देवाक आमी रूप रूप पळोवंक हें बरें जिवीत जिवंक आमकां ह्या संवसारांत जियेतना देवाची कृपा मिसाचे भेटेन मागूया. सोगल्यो बिरावया. आनी ह्या वेळार आमचो बाबार्थ आमी सोगलीं उचारुया. सत मानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, सोर्गार आनी पृथ्वीच्या रचनाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या अस्पताक आमच्या सुम्या. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी सांबावलो, आंकवार मरेतायन जल्मलो, पोंस पिलाकाल ताणें घोस सोंसलें, ताका कुरसार चोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी किपिलो, तो मेल्ले मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेलिल्ल्यांतलो जिवन जालो, सोर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, खातोलीक पवित्र सुबेक, भक्ताचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासनाचें जिवीत. आमेन. ह्याच बाबार्थान भरून थोडी आमची मागणी आमी बापा मुखार उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी पासत मागुया. देवाच्या उतराच्या उजवाडान ताणें आपले परजेक देवाची खोरी बजोवण आनी शिकोवण दिवंक आनी जेजूच्यो आज्ञा सगळ्या परजांक शिकूंक देवा लागीं मागुया.
दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे आमची काकूत कोर आमचो देश आणि गोय राज चलयतल्या पासत मागूया आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी तसेच सरकारी वावरांत जबाबदारी असलेल्यांनी प्रजेच्या बरेपणा खातीर येवजण्यो आनी वावर नितीन आनी सतान पाळूंक देवा लागीं मागूया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कोर आमच्या समुदायांत तशेंच फिरगोजींत आमचे मदें मोगाचे एकवटाचे आनी बावार्थाचे संबंद अदीक अदीक घट जावंक आनी आमी समरमतावन तो बावार्थ पेल्याची दया काकलूत करूंक आमी जिवंक देवा लागीं मागूया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कोर आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत आमी सगळ्यांनी देवाक मागण्या वरवीं लागीं रावंक आनी आमचें जिवीत पवित्र आत्म्याच्या बळान पवित्रपणाच्या मार्गार चलूंक देवा लागीं मागूया दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कोर सर्गीच्या मोगाळ बापा तुजे काकलुतीचेर पातयोन आमी ही आमची मागणी तुजे मुखार घालता ती तूं दोयेन आयकून घे आनी आमकां सगळ्यांक तुजे कुरपेन आनी काकलुतीन तुज्या जिविताच्या मार्गार चलून भर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमीन भेटुनीचे गायन C20 पेज 36 C20 Varazoyo onot baba vidi cirporo atasata tu zos mokarbu tobitoita takae kota ikros mata mogar baba doyal nutri Ibetoni manun tuke mogar baba doyal nutri ibetoni manun tuke itu chipusa korche ninti tomoskar katu din vastini tis bulli surruts nace nauvi pitu etau deva urgi tuci mogar bapa doyal nutri i pitu ni manu tuke mogar bapa doyal nutri ibetoni manun tuge maja baba bindoy maja antumcha balidan sarpadvedar deva bapak manta dosle zau mun magat e tumcha tantle balidan aplya manak ani moime amcha ani akke povit subicha dava sarvispur manun geung सर्वेस्पर आमच्या देवा बावार्थान आनी मोगान पवित्र रितवेच्या नांव उचारून तुका भेटयता हांव ती आमचे सेवेची देणी पवित्र कर आनी तांचे वरवीं आमीच तुका सदां वोपलोले बलिदान जावंक निर्मी जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमीन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळ जावं उबारुया आमी ती सर्वेस्पराता इनबाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया ओय अशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदार आणि शासनाच्या देवा सर काळ्यान सरताय आम तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो पूण एकल्याच पुता आणि पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकूच देव एकलोच सर्वेस्पर पूण तुमी एकूच देव आसता एकूच जण न्हय बोगर एकाच देव सोयबाचे ते एक जण तुवें उगडापो करून दाखयलो हो तुजे मोहिमेचो गूट
आमी थीर भावार्थान सत मानता आनी तुझ्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची तीच अंतर नासलेली महिमा खालतेपणी वळखता खरे आनी सासनाच्या देवा एक एकल्या जणाचो विशेष गूण आनी तेगायचे एकूच सैम आनी संस्कार की महिमा वाडून तुका आमी पोरणेपाट करता हीच महिमा वाकाणून देवदूत आनी सर्गीचे दलबार एकाच ताळ्यान तुजें किर्तन निरंतरी गायता पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस पवित्र स्वर्ग आनी संसार बला तुजा वैभवान उंच सर्गी तुका सोय सोय सर्वेश्वराची नावी येता तका सोय उंच सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसवेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनी करराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट परगटुया जेजू मेलो जेजू जिवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगो शेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवीत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहेबा फिलिप नेरी आमच्या भिस्म साहेबा आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पुरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव आंकवार मरिदेवाची माई संगाती तिचो पोती भाग्यवंत सुजे भाग्यवंत धर्मदूतां भाग्यवंत सुजे वाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा कावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमीन आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताळणेक पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अत्रेकता
तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्दितांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सवे आसूं तुमची सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची शिडी संसाराचे पाप कट्टुले आमची काकुतकोर देवाची शिडी संसाराचे पाप कट्टुले आमची काकुतकोर देवाची शिडी संसाराचे पाप कट्टुले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळी सुभागी प्रार्थुया सर्गीच्या बापा तुज्या पुताच्या मासा रोगतान तुवें आमकां दादोशी केलें आनी तुज्या देवीक जिवन आमकां भरलें ह्या सर्गीच्या पोसणाचे घोटायेन जेजू सोवें पवित्र आत्म्या वरवीं सगळ्या आमची चिंतनांनी उतरांनी आनी कोरण्यांनी तुमकां तेगाय जोणाक आमी मोहिमा दिवंक पावूं हे देणे आमकां फावो कर आमच्या सोम्या जेजूचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालू आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वळखर शेवटचे गायन E7 पेज 80
E7. Korat wakani, korat din wasni, jisu chana wachi. Korat wakani, korat din wasni, jisu chana wachi. Korat wakani, korat din wasni, jisu chaba pachi. Korat wakani, korat din wasni, jisu chaba pachi. Korat wakani, korat din wasni, jisu chat miachi. Korat wakani, korat din wasni, jisu chat miachi. Korat wakani, korat din wasni, povitra tritvechi. Korat wakani, korat din wasni, povitra tritvechi.